नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 12वेच्या पुरवणी परीक्षेचो निकाल 50% लागला. पुरवणी परीक्षेक लेगीत विद्यार्थ्यां परस विद्यार्थिनींची कामगिरी सरस जाल्या. ही परीक्षा म्हापसा आनी मडगांव ह्या दोन केंद्रांनी 6 मे ते 16 मे 2026 मजगतीं जाल्ली. म्हापसा केंद्राचो निकाल 46.12% जाल्यार मडगांव केंद्राचो निकाल 55.80% लागला. म्हापसा केंद्रात कला शाखेत बशिल्ल्या 168 विद्यार्थ्यांपैकी 79, वाणिज्य शाखेत 172 विद्यार्थ्यांपैकी 68, विज्ञान शाखेत 262 विद्यार्थ्यांपैकी 129 जाल्यार वेवसायीक शाखेत 42 विद्यार्थ्यांपैकी 21 जाण पास जाले. मडगांव केंद्रात कला शाखेत बशिल्ल्या 154 विद्यार्थ्यांपैकी 92, वाणिज्य शाखेत 183 विद्यार्थ्यांपैकी 97, विज्ञान शाखेत 353 विद्यार्थ्यांपैकी 208 जाल्यार वेवसायीक शाखेत 120 विद्यार्थ्यांपैकी 55 जाण पास जाले. प्रस्नपत्रिकेच्या फोटोकॉपी खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसून शुल्क एके विशयाक ₹350 आसा. गोंय सरकार आदिवासी कल्याण संचालनालय आनी उट्टा संघटनेच्या जोड पालवान आयज 25 मे दिसा केपें तालुक्यांतल्या आंबावलीच्या इडन इको गार्डनांत प्रेरणा दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. हे विशीं म्हायती दितना आदिवासी कल्याण मंत्री तशेंच खेळ आनी युवा वेव्हार आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. ह्या वर्साचो जो 25 मे 2026 हो दीस आसा न्ही की आमी संपूर्ण समाजाचे लोक आसा, लिडर आसा, नेते आसा, ते एकठांय येवन हो दीस आमी साजरी करते. हो ऐतिहासीक दीस म्हणल्यार अचकीत जावचें ना. आणि त्या दिसाच्या निमित्तान आमी 4 आमचे प्रज्ञावंत जे लोक आसात तांकां प्रज्ञावंत पुरस्कार दितात आणि त्याच बरोबर ते सुविधा केंद्र ही योजना आमी डिक्लेअर करतात आणि त्याच बरोबर गोंयचे कुझीन हो कन्सेप्ट आसा ताचेर बूक प्रकाशीत करतात. ह्या कार्यावळीत गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, गणेश गांवकार, गोंय विधानसभेचे मानाधीक सभापती मंत्री रमेश तवडकार, प्रिवळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे, आमदार आंतोनियो वाझ, अनुसूचित जाती जमाती गोंय आयोगाचे अध्यक्ष रवींद्र गांवकार, IAS आदिवासी कल्याण सचिव, आदिवासी कल्याण संचालक निलेश दहेगोडकर, आदर्श कृष्ण सहकारी संस्था लिमिटेडचे माजी मंत्री आनी अध्यक्ष प्रकाश वेळीप तशेंच प्रितीदास गांवकर आनी हेर मानेस्त हाजीर रावतले. गोंय सरकाराचे ग्रामीण उपजिविका मिशन, ग्रामीण विकास खातें आनी रवींद्र भवन साखळी हांच्या जोड पालवान 2 दीस पुरुमेत बाजाराचें आयोजन दबाजान जालें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे म्हूण हे वेळार हाजीर आशिल्ले. 2 दीस चलिल्ले हे पुरुमेत बाजार साखळीच्या रवींद्र भवन वाठारांत जाले. हे कार्यावळीक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या सांगातान दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, आदले आमदार विनय तेंडुलकार, मय मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, साखळीच्यो नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, रवींद्र भवनचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुळकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मुक्तानंद सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें, विकसीत भारताचें सपन पुराय करता आसतना विकसीत गोवा करपा खातीर गोंयच्या बायलांनी सक्रीय वांटो घेवचो. तांकां योग्य मार्गदर्शन मेळत जाल्यार गोंयांतली बायलां समाजांत व्हड बदल घडोवंक शकता आनी गोंय सरकार तांचे खातीर सदांच वावुरतलो. हाकाच लागून चडांत चड ग्रामीण वाठारांतल्या बायलांनी स्वयंरोजगार तशेंच आप वावुरपी पंगडाचे वांगडी जावपाची गरज आसा. ह्या पुरुमेत बाजार कार्यावळीत तरेकवार सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. हवामान. विविध वातावरणीय बदलाक लागून गोंयांत आयज जगला आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. ते प्रमाण हवामान खात्यान गोंयांत पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान नोंद केल्ले ते प्रमाण पणजेंत चडांत तापमान 34.8 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.8°C नोंद केला. मुरगांवात चडांत चड तापमान 34.6 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.9°C इतलें नोंद केलां. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं कोलकात्यांतल्या इडन गार्डन्स मैदानांत जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाक 40 धांवड्यांनी हारयले. दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा मुखार 204 धांवड्यांचें मोग दवरिल्ले. तशेंच ते आदीं वानखेडे स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत राजस्थान रॉयल्स पंगडान मुंबय इंडियन्स पंगडाक 30 धांवड्यांनी हारयले. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं, कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसप गरजेचें, तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब, प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेल प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.